सर्वांक नमस्कार. भारतीय बिस्प मंडळी CCBI सादर करता सर्व क्रिस्तवांक एकवटीत करचें ॲप काथलिक कनेक्ट. ह्या ॲपांत भारताच्या कोनशा कोनशांनी घडच्यो कातोलिकांचो खबरो, सर कार्यक्रमां आनी इतर संगती ह्या ॲपान मेळटल्यो. सर्व कातोलिकाच्या मोबायलांत आसा जाय जाल्लें app my diocese my parish हें मॉड्यूल ह्या ॲपांत आसा. हें ॲप एन्ड्रॉयड आनी एप्पल प्लॅटफॉर्मांत तुमकां मेळटा. कातोलीक कनेक्ट ॲप डावनलोड करचें विधान: पयलें, प्ले स्टोर तावन हें ॲप डावनलोड करचें. आतां इन्स्टॉल जाता आसा. हांगासर तुमी नोटिफिकेशन एलाव करचें. ह्या वरवीं तुमकां सर मॅसेजीस, न्यूज आनी इतर संगती तुमकां तुर्तान पळोवंक मेळटल्यो. हें तुमी एलाव करून दवरा. पॅरिश टॅबाक तुमी येचें, थंयसर लॉगिनाक क्लिक करचें. हांगासर रजिस्टर म्हणल्यार क्लिक करचें. तुमचो मोबायल नंबर हांगासर घालचो. ह्या वेळार तुमकां OTP येता, ती OTP submit करची. हांगासर तुमचें नांव, email address, date of birth, type हांगासर लायकांक इंडिविज्युअल, तशेंच सिस्टरांक रिलिजियस, प्रिस्ट तांणी प्रिस्ट सिलेक्ट करचे. तुमची दियसीस सिलेक्ट करची. म्हजी दियसीस मँगलोर डायसीस, त्या देखून हांव मँगलोर डायसीस हांव सिलेक्ट करता. तुमचे पॅरिश नेम सिलेक्ट करची. म्हजी फिर्गज बेंदूर, फिर्गज सेंट सेबॅस्टियन चर्च, सेंट सेबॅस्टियन बेंदूर. हांगासर तुमचो एड्रेस घालचो, परमनंट आनी एड्रेस आनी प्रेजेंट एड्रेस दोनूय घालयत. तुमचो पासवर्ड सेट करचो. ह्या वेळार तुमचें प्रोफायल रेडी जालां. हांगासर तुमी इव्हेंटाक गेल्यार इव्हेंट्स, हर एक इव्हेंट्स तुमकां मेळटले. दियेसीसाक टॅबाक तुमी अशें जाल्यार दियेसीस जावचे हर एक न्यूज, इव्हेंट्स, नोटिफिकेशन तुमकां सर मेळटलें. पॅरिशाक तुमी येशात जाल्यार थंयसर तुमकां नोटीस बोर्ड, थंयसर तुमकां इव्हेंट्स, न्यूज आनी इतर आमच्या फिर्गजीक संबंद जाले, बेंदुराक संबंद जाले, तुमकां हर एक संगती थंयसर मेळटलें. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं.